नमस्कार. पेज टर्नराच्या आयच्या एपिसोडात तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. इश्टानो, 1 नोव्हेंबराक आमी पेज टर्नराचो पयलो एपिसोड तुमच्या मुखार हाडलो आनी ताज्या उपरांत तुमी दिल्ल्या उपाट प्रतिसादाक लागून म्हणया किंवा मोगाक लागून मदीं खंड पडनासतना दर बुधवाराक सांजेच्या 6 वरांचेर वेगवेगळे एपिसोड घेवन आमी तुमच्या मुखार आयले आनी आयज पेज टर्नराच्या पयल्या सिजनाचो 25वो एपिसोड घेवन आमी तुमच्या मुखार येतात. 25वो एपिसोड म्हणटा आसतना म्हाका वायट दिसना, पूण आमी रोखडेच परत येतले. पूण हो 25वो एपिसोड ह्या सिजनाचो निमणो एपिसोड आसतलो हें सांगता आसतना एका तरेन खोसूय आसा, थोडीशी खंतूय आसा, पूण परत येवपाची उमेदूय बी आसा. हो निमणो एपिसोड कोणा बरोबर करचो असो जेन्ना आमच्या मुखार प्रश्न आयलो तेन्ना आमी थारायलें की ज्या मनशान आयज मेरेन कोंकणीचो स्वाभिमान आमच्या मदीं जागो दवरलो आनी जाणी ज्ञानपीठ पुरस्कारा सारकेल्लो पुरस्कार कोंकणीक हाडून दिवन कोंकणीक आनीक मानाच्या पाटाचेर बसयले ते आमचे प्रेरणास्थान दामोदर मावजो भाई बरोबर आमी हो 25वो एपिसोड तुमच्या मुखार घेवन येतात. भाई, येवकार तुका पेज टर्नरात. आनी आमकां खूब बरें दिसता की आमी आमचो हो पयलो सिजन तुमच्या बरोबर सोंपयतात. भाई, आयज मेरेन तुमी आमकां कितल्योश्योच कथा दिल्या, कितल्योश्योच कादंबरी दिल्या आनी तुमकां परबी बी, कारण तुमची हालींच जी म्हणजे कोवीड काळात जी कादंबरी आयिल्ली जीव दिवं काय च्या मारूं, ती हालींच इंग्लिशीन आयल्या आनी जेरी पिंटो हे नामनेचे लेखक हांणी ती इंग्लिशींत हाडल्या. हांव जाणा कितलेय पुरस्कार खंयच्याय लेखकाक मेळ्ळे तरी एक नवी कादंबरी वाचकांक दिवपाची जी खोस आसता आनी ती कादंबरी खास करून अनुवादीत जावन वेगवेगळ्या भासांनी जेन्ना पावता तेन्ना एका लेखकाक एक वेगळे तरेची खोस आसता. हांव मुद्दम ह्या कादंबरी विशीं तुज्या कडल्यान जाणा जावन घेवपाक सोदता की एक आयच्या युगांतलो विशय अशें हांव म्हणन, आयच्या युगांतली पात्रां, तांचे वेगवेगळे प्रश्न, अशा तरेची ही कादंबरी. सो एका तरेन एक न्यू एज कादंबरी अशा तरेन बरोवपाचो तुजो कितें यत्न आशिल्लो काय हो विशय कशा तरेन तुज्या कडेन आयलो? न्यू एज म्हणजे सहस्त्रकाच्या तरणाट्यां खातीर बरयल्ली कादंबरी जरी आसली तरी तांचे खातीर बरोवपाक बसून आशिल्लो, पूण विशय जो मेळ्ळो तो तशें आशिल्लो आनी तो आपसूक त्या दिशेन वचत रावलो आनी ताका लागून हे तरणाट्यांची जी मानसिकता आसा ती हातूंतल्यान डिपिक्ट करपाची, अभिव्यक्त करपाची संदी मेळ्ळी म्हाका. आनी तातूंतल्यान मागीर दोनूय गजाली घडल्यात. एक म्हणजे अस्तित्ववादी साहित्य आमचे मदीं खूब थोडे आसा, आमच्या भाशेंत तरी थोडे आसा, भारतात त्या मनान मर्यादीत सामके. अजून वाचकांची अभिरुची बी वाडिल्ली ना. आदवड मुगेली कादंबरी बद्दल उलयना हांव, जनरल अशें. पूण म्हाका दिसलें की ही जी आयच्या आमकां जनरली संवय युवकांक ब्लेम करपाचें, हे करनात, ते पुस्तक वाचनात, ते अभ्यास करनात, ते हे करनात, ते करनात, मोबायल घेवन बसल्यात, टीव्ही घेवन बसल्यात, हे पण हे सदांकाळ चलत आयलां. हांव जेन्ना ल्हान आशिल्लो तेन्ना म्हाका वाचनाची आवड आशिल्ली तेन्ना घरांतले लोक जाणटेल्यांनी बाकीच्यांक सांगून दवरिल्लें आगेले बोटव्यांत जर पुस्तक मेळ्ळें तर काडून दवरा म्हणून, अभ्यासाचें सोडून. पूण ते कळ्ळें आशिल्लें आज मोबायल म्हणटात. पूण तांकां ब्लेम करपाची म्हजी मानसां नासता. हांव केन्नाच अशें म्हणना की आयचो युवक चुकता म्हणून. चुकता आसत, तांकांच कळटलें ते योग्य वाट चुकायटले अशें म्हाका दिसता. आनी म्हणून म्हाका दिसलें की हो जो विशय आपसूक हातूंत वयर चला. आतां कितें ही कादंबरी बरयतना प्रामाणीकपणान सांगता, झेत म्हणूनय सांगना आनी म्हजी मुणीपणाय दाखोवपाक म्हणना. पूण फाल्यां कितें जातलें, फुडें कितें जातलें हें म्हाकाच खबर आसना. जेन्ना सुरवात केली तेन्ना एक चित्र दोळे, एक कॅरेक्टर, एक पात्र आनी एक चित्र दोळे मुखार उबी जालें आनी ते विज्युअलायज करून बरोवपाचो प्रयत्न हांवें केलो आनी तातूंतल्यान ही कादंबरी साकार जायत गेली. हातूंतल्यान भुरग्यांची, तरणाट्यांची मानसिकता, आज जनरली अशे तरेचो विशय आसता तेन्ना प्रोटेगनिस्ट हो एक प्रगल्भ विचाराचो, मॅच्युअर्ड आसता. पूण हांगा तशें न्ही. आमी भुरग्यांक केन्ना केन्नाय अंडर एस्टिमेट करतात. तांचे विचार खरे असतात, तांचे वाचन बरें आसता हें आमी विसरता. आमकां दिसता ताणें अजुनूय साने गुरुजी वाचचो, ताणें अजुनूय तें अमकें पुस्तक वाचचें, ताणें अमकें वाचलें ना अजून. पूण ते जे वाचतात तें आमकां खबर आसता. ते फाल्यांची कादंबरी आसता आमचे खातीर. पूण म्हणजे म्हणटा त्या खातीर हांवें ह्या युवा वाचकांक किंवा युवा पिळगेक म्हणया, युवा पिळगेक तांचें जी हें आसा
तांची जगपाची तांच्या जिवनाकडून तांच्यो अपेक्षा व्यक्त करपा खातीर हे कादंबरीचो उपयोग हांवें केलो, म्हणजे विचारांचो उपयोग हांवें केलो आनी ती लोकां कडेन पावोवंक मात म्हाका दिसलें की आय सक्सेडेड. ना ऑफकोर्स यू आर सक्सिडेड. आनी आमी सदांच म्हणटा की म्हणजे तुजें जर वय पळयलें जाल्यार तूं सदांच तरणाट्यां बरोबर मुखार रावला, म्हणजे तांचे विशय म्हणया, तांचे प्रश्न म्हणया. पूण ही जेन्ना कादंबरी वाचकां कडेन पावली तेन्ना आमी वेगवेगळ्या तरेच्यो प्रतिक्रिया वाचल्यो, म्हणजे उलट सुलट, आनी एका तरेन बऱ्यो आसता, म्हणजे जेन्ना जेन्ना क्रिटिकल येता तेन्ना चड बरें आसता. पूण अशा तरेचो प्रतिसाद तुका अपेक्षीत आशिल्लो काय कितें, आनी खंय तुका अशें दिसलें की अरे कित्याक हो अशा तरेचो क्रिटिसिजम आयलो, समथींग दॅट यू हॅड नॉट एक्सपेक्टेड मे बी? ना, हांव एक्सपेक्ट करतालो, पूण माय एक्सपेक्टेशन्स वेर फ्रॉम द अदर सायड, फ्रॉम नॉट फ्रॉम विदीन. लक्ष आयलें. पूण एक वटेन बरें दिसलें कितें त्या निमित्तान. फक्त कितें आसा, म्हाका जिल्लो खोलायेंत वचून जर कोणें ताजी समिक्षा केली किंवा ताजी क्रिटिसिजम केल्लो म्हाका आनी अदीक आवडटा आशिल्लो. म्हणजे ज्या तरेन विचार प्रकट जाल्यात किंवा ज्या तरेन मांडणी जाल्यात ताजेर कांय कोणें टिकाच केली ना. जी टिका जाली ती उखलापी हाजे पयलीं कार्मेलीनाचेर जाल्ली, अशाच तरेची जाल्ली. तेन्ना म्हाका कांय दिसलें ना. बरें, ही टायमलायन विचार करून कोणें घालना, ही टायमलायन पासून हांवें ती आपसूक आयल्या. आनी म्हाका सांग, हो तरणाटो जाची 5 वर्सां पिरायेचेर कादंबरी सुरवात जाता, कादंबरींतली तागेली जेवण दाखयलां तें 5 वर्सांचेर धरून तागेले 22-23 वर्सां पर्यंत. तो ताजे मुखार आनी वचूं येनाशिल्लें, येतालें. पूण म्हाका तें थंयच थांबोवचेशें दिसलें किंवा ती कादंबरीन म्हाका थंय हाडून म्हजें बोट सोडलें अशें म्हणटा हांव. म्हणटकीच म्हाका दिसना की ती मुखार वचपाक जाय आशिल्ली. ह्या कादंबरीचो होच आवाठ आशिल्लो आनी ताका लागून घडये इनकम्प्लीट अशें खूब जाणांक दिसलें. पूण खूब जाणांनी म्हणलें की ना, तुवें ओपन एंडेड दवरिल्ल्यान ताका एक वेगळे तरेची परिमाण मेळ्ळें. कशेंय पळोवं येता. बरोबर. आनी भाई म्हाका दिसता इमिजिएटली पयलो अणकार ह्या कादंबरीचो जालो तो कन्नड जालो, ताच्या नंतर मराठी, आनी आतां लेटेस्ट इंग्लीश आनी हिंदी बी तयार जाला म्हणून आमी आयकतात. वेगळ्या भासांनी वतकर थंयच्यान रिस्पॉन्स कसो आशिल्लो? फॉर्च्युनेटली कित्याक जाणा, कोंकणीचो वाचक वर्ग, कोंकणी भाशेकच संख्या कमी, तातूंत आमी डिवायडेड, स्क्रिप्टाक लागून म्हणया, कित्याक लागून म्हणया, राज्यांक लागून म्हणया. पूण आमचे वाचक वर्ग उणो आशिल्ल्यान आनी आमची एक हें आसा, संवय आसा, कोंकणी वाचक असो उत्स्फूर्त प्रतिसाद दिना. आवडल्या पासून आवडली म्हूण सांगपाकय फाटीं रावता, आवडली ना जाल्यार आवडली ना म्हूण सांगपाक फाटीं रावता. पूण म्हाका दिसता आय वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग ऑल्सो. म्हाका खूब अपेक्षा आशिल्ल्यो अशें ना, पूण एक 8-10 जाणां कडच्यान ज्यो अपेक्षा असतात त्यो म्हगेल्यो पूर्ण जातात. दत्तनायकान सांगलें, माधव बोरकारान सांगलें, हे म्हाका सामकें लागींचें आनी जांचे मताक हांव मोल दितां, मत दितां. किंवा अशे आनीकय लोक आशिल्ले जे खरे वाचक सामके, आनी तांणी तें सांगना फुडें म्हणजे मनाचें समाधान जालें. बाकीच्यांनी कितें सांग ताका व्हडलें म्हत्व आसना. पूण खूब जाणांनी प्रशांती सारकेल्यान म्हाका सामकें भरभरून प्रतिसाद दिलो. रमिता गुरवाक आपल्या आवडली, कितें आवडलें आनी खंय तूं आपल्या आनी खंय खंय कितें कितें अपेक्षा आशिल्ल्यो त्योय सांगल्यो. हाजी मेंटल नोंद हांव घेतां. पूण अनुवादून वतकीच जी प्रतिक्रिया आयल्यो त्यो म्हाका अनपेक्षीत आशिल्ल्यो. हांव जाणा की वायडर रिडरशीप मेळटकच तुका नवी नवी मतां आयकुपाक मेळटात, नवी नवी प्रतिक्रिया येतात. पूण कन्नडांत वतकच ताज्यो ज्यो प्रतिक्रिया आयल्यो 6 म्हयन्यां भितर दुसरी आवृत्ती आयली आनी मराठींतय तेंच जालें. मराठींत वाचतकीर म्हाका एकाचेर एक अनवळखी मनशा कडच्यान फोन, अनवळखी मनशाच्यो प्रतिक्रिया, तांकां हांव केन्ना तोंडान पळोवना, तांचें नांव आयकुना, ते म्हाका वळखनात अशे मनशां कडच्यान प्रतिक्रिया जे आयल्यो ताचेर एक मुठभर मास चडटाच, कोणाकय दुखता. बरें दिसलें. आनी भाई आय थिंक कोंकणीन तूं सगळ्यांत चड अनुवादीत लेखक आसतलो, म्हणजे तुज्यो कथा म्हणया किंवा कार्मेलीन तर कितल्या भाशांनी जाला आय थिंक वी हॅव लॉस्ट काउंट ऑफ इट म्हणटा तशें. सो एकंदर अनुवादाचो भाशेक कसो उपयोग जाता, आनी खास करून तूं जेन्ना पळयता तुजें अनुवादीत साहित्य इतलें आज जगभर पावलां, कशे तरेन फायदो जाता अनुवादाचो? एक म्हणजे कोंकणी ही भास उलोवपी कमी आशिल्ल्यान भायर पावना आमचें साहित्य.
बरे बरे लेखक असतात. सैल आसा, पुंडलीक बाब आसा, देविदास कदम आसा. आमचे मध्ये खूप माधव बोरकर सारको कवी आसा जाची कविता अनुवादप कठीण जाता. पूण साहित्य बाकीचे जे आसा फिक्शन ते तरी अनुवाद जावन दुसरे कडेन वचपाची गरज आसता. आणि ते ताजे वेल्यान भाशेच्या साहित्याचो दर्जो आणि भाशेचो दर्जो लोकांक कळपाक लागता. जर कोंकणीत एक बरी साहित्य कृती निर्माण जाता जी भारतांतल्या कितल्याशाच भाशांनी वचूंक शकता आणि इंटरनॅशनली तांकां सुवात मेळटा जाल्यार हाजो अर्थ त्या भाशेक एक स्थान आसा. ती भाशा तितलीच म्हत्वाची अशी थारता. आनी ताका लागून अनुवादीत साहित्याचो फायदो ते जर बरे तरेन अनुवादून गेले जाल्यार ताजो फायदो डेफिनेटली भाशेक मेळटा आनी तो मेळूंकच जाय. आनी आमच्या सारकेल्या भाशेक हांव ताका ल्हान भास म्हणचो ना पूण लोकसंख्या कमी आशिल्ली भाशेकांची संख्या उणी आशिल्ल्यान आज आमकां चडांत चड गरज आसा हें साहित्य. आनी तातूंतल्यान आमी आमचे कोंकणी समाजाचे जी इमेज आसा प्रतिमा आसा ती निवळावपाक बऱ्या पडटा. खूब जाणांच्या मनांत कितलेशेच रॉंग नोशन्स तकलेंत आसात ते वचपा खातीर बऱ्या पडटा. आनी दुसरें साहित्य जशें अनुवादून गेलें आनी ताजी कौतुक जालें की बाकीच्यांकी उमेद येता. पूण आमी कांय गजाली लक्षांत दवरपाक जाय. अनुवादक बरो जाय, साहित्य कृती बरी जायीच पूण बरी साहित्याचो वायट अनुवाद जालो जाल्यार तो वायट. पूण हाजो अर्थ बरी वायट साहित्य कृतीचो बरो अनुवाद जाल्यार तीच साहित्य कृती बरी अशें म्हणून जायना. पूण बऱ्या साहित्य कृतींचो अनुवाद जावन इतर भाशांनी वचप हें खूब गरजेचें. तातूंतल्यान भाशेची समाजाची इमेज जी आसा समाजांत बाकी कडेन ती निवळावपाक आनी ती फुडें व्हरपाक बऱ्याक पडटा. सामकें. आनी भाई म्हाका दिसता म्हणजे हांव जाणा सुधा मुर्ती सारकेले लेखक म्हणया किंवा तूं स्वता तूं कितलो मानान एक्नॉलेज करता तुज्या अनुवादकांक आनी ते खूब गरजेचें आसता बिकॉज दे आर डुईंग अ इक्वली इम्पॉर्टंट जॉब. भाई तुवें एका तरेन कोंकणीचो पुराय प्रवास पळयला म्हणजे प्रत्येक पिळगेचो तूं साक्षीदार म्हळ्यार अतिताय जावची ना. सो आयची कोंकणी कादंबरी जर आमी घेतली जाल्यार आयची कोंकणी कादंबरी खंय आसा अशें तुका दिसता? कादंबरीचो प्रवास सारको जाला. म्हणजे आमी कितें आसा आमचे कडेन खुबश्यो गजाली नाशिल्ल्यो त्यो आसा जावपाक लागल्यात. पूण नाशिल्ल्यो ताची खंत ना कित्याक आमी फुडें वतात. आनी म्हाका दिसता वी हॅव सक्सिडेड इन कॅचिंग अप विथ द लेटेस्ट ऑर मॉडर्न इंडियन लिटरेचर. म्हणटकीच आतां आमी दर्या की म्हज्या मतान आमच्या देशांत बांगला, हिंदी, मराठी, मलयालम ह्या साहित्यांचो दर्जो आनी कन्नड ह्या भाशांतल्या साहित्याचो दर्जो खूब वयर आसा. आनी खूब बरें कादंबरी साहित्य दिल्लें आसा. त्या नदरेन आमचे संख्येन कमी आसा. नवे नवे प्रयोग करपाक आमचे लोक फाटीं सरतात. ताची कारण एक म्हणजे आर्थीक. लेखकाक कांय परते येना. वेळ वता, खर्च जाता, ताचे बाबा रिवॉर्ड जे आसात ते मेळपाक जाय ते मेळनात अनफॉर्च्युनेटली. दुर्दैवान सरकाराक दिसता जे आमी दितात ते खूब दितात म्हणून पूण कांयच दिनात. वायट दिसता. आनी पर्टिक्युलरली आतां ज्ञानपीठ मेळे उपरांत हांव देशांतल्या वेगळ्या राज्यांनी पावलां आनी त्या राज्यांनी पावतकीर म्हाका जाणवता कितलो खर्च करता गव्हर्नमेंट आपल्या आपल्या भाशेचेर आपल्या आपल्या साहित्याचेर. आनी पयर ओडिसा गेलो तांणी येदे व्हडले ग्रंथ तयार केल्यात. लेक्सिकोग्राफी जावं साहित्याचो समग्र साहित्य मोठे मोठे दिग्गज लेखक जावन गेल्यात. तांचे सगळे साहित्य समग्र साहित्य उजवाडावन लोकां मेरेन पावतले कशें हाचेर सरकाराचें लक्ष आसता. सरकारी संस्थांचे आमचे कडेन एक अकादमी काडटात आनी आमी खूब केलें दाखयतात पळय ते खूब चुकीचें आमचें दुर्दैव आमचें. पूण म्हाका दिसता की कोंकणी कादंबरीचो प्रवास खंडीत ना, सातत्यान चालू आसा. नवीन नवीन लेखकी बरोवपाक लागल्यात पण तांकां जें मार्गदर्शन जाय तें मेळना अशें म्हाका एक खंत आसा. म्हाका चुको केल्ल्यो दिश्टी पडटात आनी तांकां दिसता कितें चूक जाली जाल्यार कितें जालें छापून येता न्ही म्हगेलें. पूण छापचे पयलीं निवळावपाक जाय ही जी भावना तांचे मदीं प्रबळ आसूं जाय तितली ना. म्हणजे खूब जाणां आनी जाता कितें म्हाका समज सांगलें कोणें तुका हांव कथा धाडटा वाचून म्हाका कळया म्हणून
ते वाचून ऑनलाईन कळोवपाक म्हाका पेशन्स ना. पूण तूं जर कथा घेवन आयलो हांव डेफिनेटली कोणाकय एंटरटेन करता आनी तांकां सांगूंक शकता ही तुगे कादंबरी हांगा तुवें अशें केलें जाल्यार बऱ्या पडटलें आशिल्लें. दुसरे लेखकाक सल्लो दिवपाक म्हाका आवडना, पूण दुसरे लेखकाक म्हगेली मत कितें सांगूंक शकता आनी जाय जाल्यार घेवचें ना जाल्यार सोडचीं. पूण तें खूब गरजेचें आनी म्हाका दिसता अशे तरेचें मार्गदर्शन नवी लेखकाक जाय. पूण नवी लेखक दुर्दैवान आज आमचे नवी जायना फुडें ते प्रस्थापीत जावपाक सोदतात. आनीक जेन्ना तूं भायर वता तेन्ना कळटा एक मराठींतलो जाचें नांव जालां तो अजून आपूण प्रस्थापीत समजना आपल्याक. तो ताजे मुखार आनी कितलेशे 100 लोक उबी रावतात, कितलेशे ताका सुद्दां जाण आसा आपूण ताजे फाटल्यान आसा म्हणून. आनी तरी आसतना तो धडपड करता वयर चडपाची. त्या धडपडीचें कौतूक जावपाक जाय. आमचे कडेन रोखडेच आमी मळबाक हात लावपाक सोदतात तशें अशें म्हाका दिसता. हे म्हगेली रिडींग कित्याक हांव आतां फाटलीं 60 वर्सां जालीं हांव बरयतां. ताजे पयलीं वाचपाक सुरवात केली. पूण म्हाका दिसता की कादंबरीचो प्रवास म्हणशी जाल्यार बरो जाला. आज पर्यंत हांवें पासून अपेक्षा धरून आशिल्ली. जेन्ना आमचे कडेन पयली कादंबरी आयली, वाव अच्छो कादंबरी आयली, कितली सुंदर कादंबरी, सुंदरच. ताजें कारण आमचे लेखक प्रगल्भ आसात. पुंडलीक नायका कडच्यान अच्छो सारकी कादंबरी निर्माण जावप स्वाभाविक आशिल्लें. कित्याक तो स्वता एक प्रगल्भ विचारांचो आनी प्रतिभेचो मनीस. म्हणजे अशी जे लेखक आसात तांचे कडच्यान अपेक्षा आसा, पूण नवी पिळगे कडच्यान अपेक्षा करपाक जाय आतां. आनी नवी पिळगेंतले वाचक म्हाका जितली दिसपाक जाय आशिल्ले त्या संख्येन दिसची पडनात. ताजें कारण म्हाका दिसता आमी खंय उणी पडटात. म्हाका एक आनंद आसा की कोंकणी भाशा मंडळ आपले परीन प्रयत्न खूब करता. जितले हांव ताजो अध्यक्ष आशिल्लो एके वेळार म्हणून म्हाका तें जाणवता चड करून की त्या वेळार आमचे रिसोर्सीस उणे आसून पासून आमी काम केलें. पूण आयज घटकेक रिसोर्सीस चड वाडल्यात अशें न्ही, पूण जे आसात त्या मर्यादेत रावन खूब काम चल्लां. पूण जें काम आमचे कडच्यान राजभाशा संस्थे कडच्यान किंवा संचालनालया कडच्यान किंवा कोंकणी अकादेमी कडच्यान किंवा कोंकणी परिशदे कडच्यान म्हणया अपेक्षीत आसा तितले समाधानकारक जायना. ताजें कारण तांचे रिसोर्सीस उणे आसात. पूण कारण सोदप नाका. कादंबरी योग्य पावलं मारीत योग्य दिकेन फुडें वता. पूण जितले फास्ट वचूंक जाय तितले वचना. आनी म्हाका दिसता की वाचन आमचो लेखक जो आसा तो ताजे वाचनाच्यो मर्यादा ताका पडटात. बरोबर. आणि हय म्हणजे म्हाका दिसता की आमी उदरच्यान म्हणटात की आमची लोकसंख्या कमी, खंय तरी म्हणजे आमचे एडवांटेजीस आसात ते आमी यूज करपाक जाय. लायक हांव सदांच म्हणटा की तुझ्या सारकेलो एक लेखक, ज्येष्ठ लेखक, तुझी दारां सदांच आमच्या खातीर उक्ती असतात. सो ताजो फायदो करून घेवप हेंय बी आयच्या लेखकांच्या हातान आसा, जे तांणी निश्चित करपाक जाय. बाई जशें तुवें म्हळें की ज्ञानपीठ मेळटकर म्हणया किंवा अदरवायजूच तूं खूब भोंवला आनी मेन म्हणजे तूं बाकीच्या साहित्यिकां कडेन, बाकीच्या भाशांच्या साहित्यिकां कडेन, साहित्यकारां कडेन एक कनेक्ट दवरून आसा. एकंदर जेन्ना आमी एका साहित्यिकाची जबाबदारी म्हणटात म्हणजे तूं बियॉन्ड कोंकणी वचून तुवें सदांच समाजाच्या प्रत्येक प्रश्नाचेर म्हणया किंवा कितें चूक जालें जाल्यार तुवें सदांच ताचेर आवाज उठयला. आयच्या काळात साहित्यिकाची जबाबदारी कितें आनी ती वाडल्या काय कितें आमी एकंदर जें वातावरण पळयतात त्या नदरेंतल्यान? सामकी खात्रीन वाडल्या. लोकांच्यो अपेक्षा वाडल्यात आमच्या लेखकां कडच्यान. म्हाका खूब जाणां कडच्यान आयकूंक येता हांवें अमक्यालें वाचलें, अमक्यालें आयकलें, आमकां खूब बरें दिसलें. पूण हे दिल मांगे मोल तांकां आनी जाय आसता, तें आनी दिवपाक आमी उणे पडटात अशें म्हाका दिसपाक लागलां. इंडियन लिटरेचरचे संपादक पयर मेळिल्ली ती म्हणाले आपल्याक साहित्य कोंकणीच्या कडच्यान येना, अनुवादून येवपाक जाय. ताजें कारण आमचे अनुवादकांक कांयच पयशे मेळनात म्हणटकीर ते घेवन बसनात व्हडले भाव. एक अनुवाद मुळांत कथा बरोवप सोंपी, अनुवाद करप कठीण काम. कित्याक अनुवादकाक एक अनुसर्जन असता आनी ताका ते मर्यादे भितर रावन खुबशें काम करचें पडटा. ताजी तो जो आपलो वेळ दिता ताजें मोल ताका रिटर्न्स मेळनात अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर आमी एक अशी एक गट तयार करपाक जाय, एक संस्था तयार जावपाक जाय जी कोंकणींतलें बऱ्यांतलें बरें साहित्य वेचून काडून कर्नाटकांत कितलें सुंदर साहित्य निर्माण जाता ते वेचून काडपाक जाय. जे मलयालम भाशेंतले कोंकणींत मलयालम लिपींतले कोंकणी साहित्य आसा ते कोंकणींत हाडून परतून मेनस्ट्रीम कोंकणींत हाडून ताजो अनुवाद करून घेवन बाकीच्या कडेन पावोवपाक जाय. ह्या खातीर जो वावर जावपाक जाय. आनी त्या खातीर हांव अपेक्षा बाळगितां
की गोवा सरकारांनी बी गोंय सरकारान कोंकणी खातीर अनुवाद अकादेमी अणकार अकादेमी तयार करची आनी ते केले जाल्यार म्हाका दिसता वावर खुबसो फुडें वचूंक शकतालो. आनी जेन्ना अनुवादून फुडें वता जसो एक लेखकान एक कथा बरयली, कथा छापून आयली आनी दोग जाणांनी बरी म्हणना फुडें ताका आनी बरी दिसता. तशेंच पुस्तक अनुवादून गेले आनी अणकारून वतकीच बाकीच्यांनी ताजी तोखणाय केली जाल्यार आनी पुस्तकां अनुवाद जावन वचची अशें दिसता. आतां अनुवादक मात वेचून काडटना आमी खूब सांबाळपाक जाय. कोणी इंग्लीश शिकयता कॉलेजींत म्हणून तो बरो अनुवादक जाता अशें ना. खूब जाणांची गैरसमज आसा की म्हाका एक लेखक मेळ्ळो ताणें सांगलें म्हगेले चली ते खूब इंग्लीश शिकयता आनी ते इंग्लीश तागे एकदम बरी आसा, ताणी केलो अनुवाद बरो नाशिल्लो ताका कितें सांगतलो. म्हणजे प्रत्येकान आपली समजून घेवपाक जाय. बरो अनुवादक जाय आनी बरो अनुवाद जाले उपरांत ते साहित्य लोकां कडेन बरे तरेन पावूं. बरोबर. आणि अनुवाद म्हणटा आसतना कोंकणीन खास करून म्हाका दिसता आमचे कितलेशेच ज्येष्ठ लेखक सुद्धा अजून अनुवादित जावन वचूना जाय. रवींद्र बाब म्हणया, चंद्रकांत बाब म्हणया, शणै गोंयबाब सुद्धा खंय कोणाक खबर आसा. सो सामकी काळची गरज. बाई आयच्या मुलाखतीचो निमणो प्रश्न घेता जो कुतूहल खूब जाणांक आसा की जाले ज्ञानपीठ जाले, तुम्ही बरयतात सगळे जाले, आता ट्रान्सलेशन जाले, आता नवीन कितें बाई कडल्यान? ज्ञानपीठ आयिल्ले म्हणजे नुकसान चड जाला. फायदो जाला कोंकणीक जाला डेफिनेटली, म्हाकाय जाला, पूण तो वेगळे तरेचो. एक सर्जक लेखक म्हणून म्हणजे नुकसान चड जाला. फाटली 2.5 वर्सांत म्हजे कडच्यान कांय बरोवन जालें ना. नाच अशें म्हणना, पूण सामकें किरकोळ 1-4 कथा बरोवन जाल्यात. पूण तशें जावपा नाका आशिल्लें. पूण मुगेलें जें उरलां आतां हांव सद्याक तरी हांव भायर भोंवपाचेर ब्रेक मारिल्लो आसा आनी म्हजे मनां आसा की जें साहित्य रचपाचें उरलां तें येवपा जाय. 4 दिसां पयलीं एक कथा बरोवन जाल्या आनी हाजे मुखारी बी आतां म्हजे मनां आसा की चडांत चड लेखनाक वेळ दिवपाचो. छापून येता येता पूण पुस्तक बेगीन येवचें अशें न्ही, पूण साहित्य बरोवन बेगीन जावचें हे खातीर प्रयत्न आसा. आनी भलायकेन बरी साथ दिली जाल्यार बरें साहित्य वाचूंक मेळटलें. बरें म्हणजे हांव बरयतलो पण ते तुमकां वाचूंक मेळटलें. निश्चित. आणि म्हाका दिसता लुकसाण न्ही बाई, बाकीच्यांनी भरपूर फायदो करून घेतला तुज्या विचारांचो आणि तू जंय जंय गेलो, जंय जंय तुवें तुजे विचार मांडले, निश्चित थंयच्या आयकुप्यांक ताजो फायदो जालाच आसतलो. आनी जशें तुवें म्हळें की तुज्यातलो लेखक तुका स्वस्थ बसूंक दिवचोच ना आनी तो दिनाशिल्लो तुका इतलो तेंप. म्हणटकर आमकां बऱ्यांतले बरे आनी गजाली वाचूंक मेळटल्यो, हातूंत म्हाका मात्तूय दुबाव ना. बाई खूब देव बरें करूं. पूण एपिसोड सोंपोवच्या पयलीं आमच्या आयकुप्यां खातीर एक ल्हानशें सरप्रायज आसा. हांवें जशें म्हळें की भाईची जी कोंकणी कादंबरी आसा जीव दिवं काय च्या मारूं, ताचो इंग्लीश अणकार हालींच आयला आनी तो जेरी पिंटोन केला. आमी जेरी बाबा कडेन संपर्क साधलो आनी तांकां सांगलें की एक ल्हानसो व्हिडिओ ह्या एकंदर तांच्या अनुवादाच्या प्रक्रियेचेर आनी भाईच्या पुस्तकाचेर तांणी आमकां धाडचो, जो तांणी आमकां धाडला. आमच्या प्रेक्षकां खातीर आतां आमी तो तुमकां आयकुपाक दितात. When Bhai asked me whether I would translate his new novel, I was both delighted and apprehensive. Delighted because I was finally getting a chance to work with one of India's greatest writers, and apprehensive because it would be my first translation from Konkani. But the book itself was fascinating, the account of what happens when a child grows up without love and how he responds to the universe largely through the mind and learns in the process of falling in love and being loved, learns how to love. Bhai handheld me through the entire process. I went and stayed with him for several days and read out the entire translation to him, and he was very gracious in assisting me, and it was an experience I have enjoyed tremendously. देव बरें करूं जेरी बाब. मुजरत तुम्ही आमकां हो व्हिडिओ धाडलो आनी तुमच्या कडल्यान आमी जाणून घेतले की भाईच्या कादंबरी विशीं तुमकां कितें दिसलें आनी अर्थात ताचो अनुवाद बरो जालाच आसतलो. हांव आमच्या प्रेक्षकां लागीं मागन की हो अनुवाद अमेझॉनाचेर उपलब्ध आसा, गोंयांतल्या सगळ्या बुक स्टोरांनी उपलब्ध आसा. मुजरत जे वाट पळयताले इंग्लिशींतल्यान ही कादंबरी वाचपाची तांणी मुजरत घेवची आनी ती वाचची अशें हांव तुमच्या लागीं मागन. बाय अन्वेषा, तुवें मुजरत म्हाका आपयलो. आमी सदांच मेळटात, पण 10 लोकां कडेन म्हजे विचार पावोवपाक म्हाका संदी दिली आनी ह्या पेज टर्नरच्या रौप्य महोत्सवी वाट्यांत तूं म्हाका संदी दिली, ह्या खातीर
तुका आणि सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं भाई. आनी आमकांय बी खूब खोस आसा की हो जो एक ल्हानसो प्रयत्न आमी सुरू केला, कारण जशा भाईन आपल्या पयल्याच जापेन सांगलें की आमी आयज तरणाट्यांक खूब ब्लेम करतात की आयचे तरणाटे वाचनात, आयच्या तरणाट्यांक साहित्याची ओड ना, पूण आमकां तशें दिसना. आनी खास करून त्याच खातीर आमी पेज टर्नर सुरू केलो की एक यत्न आयच्या नव्या पिळगे मेरेन पावपाचो तांच्या माध्यमांतल्यान आनी युट्यूबाच्या माध्यमांतल्यान हे 25 एपिसोड आमी तुमच्या मुखार दवरले. आयज आमी ताजी सांगाता करतात. आज हो निमणो एपिसोड आमच्या पहिल्या सिजनाचो आमी हांगा सोंपयतात. निश्चितपणान आमी फुडलो सीझन घेवन तुमच्या मुखार येतले आनी ताकाय तुमी उपाट प्रतिसाद दितले अशी अपेक्षा आमी बाळगितात. आयज मेरेन तुमी आमकां जो मोग दिला तो असोच दीत रावात. पलाश स्टुडियोज, रिड्स अँड बुक्स हाका फॉलो करीत रावात आनी आमी परत बेगीनूच मेळया. देव बरें करूं.